नमस्कार. कार्यावळींत सगळ्यांक मायेमोगाचो येवकार. संस्कृती संवर्धन, ताची जतनाय करप आनी ती फुडल्या पिळगी कडेन दिवप म्हळ्यारूच संस्कृती संवर्धन खात्या तर्फे लोकोत्सव करून ताची जतनाय करता. कारण ही आमी सांबाळप, ही कला जी आतां पर्यंत आमी जोपासत आयल्या ती फुडल्या पिळगेक दाखप. फक्त गोंय पुरतीच न्ही तर हेर राज्यांतली जवळ जवळ 18 राज्य गोंयांतल्या लोकोत्सवाक सहभागी जातात. कालूच ताचें उक्तावण जालें आनी ह्या उक्तावण जाल्ल्या लोकोत्सवाची तुमकां म्हायती मेळची म्हणून आयज आमी स्टुडियोंत घेवन आयल्यात बाब सगूण वेळीप. ह्या संस्कृती संवर्धन खात्याचे संचालक आसात. तांणी गेलीं 3 वर्सां हें खातें सांबाळ्ळां. हाचे पयलीं ते सिवील सप्लाय किंवा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट हातूंतय तांणी काम केलां. जवळ जवळ 20 वर्सां सरकारी खात्यांत ते नोकरी करता. पण ही नोकरी करत आसतना तांणी चेंज एज पर चेंज म्हणटात आमी, बदला प्रमाणें बदलप, खातें जशें येता त्या खात्याक न्याय दिवप, हें सगळें ते करत आयल्या. ह्या वर्साचो लोकोत्सव खूब बरो जाता अशें सगळी कडेन आयकूंक येता आनी हाजें क्रेडीट म्हाका दिसता आमचे संचालक सगूण वेळीप आनी तांचे टिमीक आसा. नमस्कार सर. नमस्कार मॅडम. नमस्कार. कार्यावळींत तुमकां येवकार. थँक्यू. सर, 22 वर्सां तुमी लोकोत्सव करता. अंदूचो हो 23वो. तर 23वो लोकोत्सव करतना तुमकां कितें जाणवलें? लोकोत्सवाचे आमी जेन्ना प्रयत्न करतात अरेंजमेंट करपाचो, सो तेन्ना आमी फाटले जे जसो लोकोत्सव जाल्लो सो तो आमी तेजे शिकवणेन आमी फुडें तयारी करतात. ह्या वर्साचो लोकोत्सव म्हणजेच आमी वेगळे वेगळे दालन केल्लें आसा. म्हण पॅक्ड फूड, सर्वींग फूड आनी अदर राज्यांतले वेगळे वेगळे क्राफ्ट्स आसात. सो हे क्राफ्ट्सा खातीर आमी वेगळे वेगळे पद्दतीन स्टॉल्स दिल्ले आसात. आनी कल्चरल प्रोग्राम म्हटलो जाल्यार आमी वेगळे वेगळे स्टेटीक आमी रिप्रेजेंटेशन दिवपा खातीर आमचो प्रयत्न आसा. सो आमी वेस्ट झोन कल्चर कावन्सील आसा, सो त्या वेस्ट झोन कल्चर कावन्सिलाक सांगतात की बाबा ह्या वर्साक आमकां अमके अमके ग्रुप जाय. हय. आनी ते वेगळे तशे तुमचे कडेन कितले लोक आयल्यात? म्हणजे कलाकार म्हणून वेगळे आनी हेर दालन जे म्हटलें तुमी, म्हणजे वोकल फॉर लोकल आसूं किंवा भायले लोक येवन आपली कला प्रोडक्शन करून ते विकता. सो अशे 2 वेगळे आसा. सो कलाकार म्हणून कितले लोक आयले? कलाकार म्हणून म्हटले तुमी म्हटलां तशे 18 स्टेटींतले वेगळे वेगळे ग्रुप्स येयल्ले आसात. हे ग्रुप्स आपल्या परीन आतां 5 दीस एक ग्रूप आसतलो, 5 ग्रूप फर्स्ट 5 दीस आसतले, मागीर दुसरे 5 दीस, अशे कंटिन्युअसली आमचे 8 ते 10 प्रोग्राम्स जातात सांजचे 6 ते 10 म्हणल्यार. आनी अशें आमी एक अशी मांडावळ केल्ली आसा की ती पयल्यारच तुमकां आनंद येतलो. कलाकारांक ती पळोवपाची, स्टेज पळोवपाची एक बरी उमेद कशी दिसता. आनी थंय बसून ह्या स्टेजीचेर परफॉर्म करपी कलाकार आसात. आनी हे कलाकार जेन्ना वेगळे वेगळे स्टेटीचे आसतात, सो आमकां दुसरे स्टेटीचे सहज पळोवपाक मेळना. पूण हे आमी वेस्ट झोन कल्चर कावन्सील आसा, सो तेजे मार्फत ते रिप्रेजेंट करून आमकां सिलेक्ट करून दितात आनी आमी तांकां हांगा सहाय करतात. आमी तांकां रावपाची म्हण सोय दितात, जेवणाची सोय दितात. पूण जे मानधन बीन कितें आसा पळय सो ते वेस्ट झोन कावन्सील दिता. हय. सो अशे ग्रूप तेंचे लिस्ट आमी तांकां सांगतात अमके अमके तरेचे आमकां ह्या वर्साक जाय. सो त्या प्रमाणे तेंचे लिस्टांक जे बेस्ट खंयचे आसात, परफेक्ट खंयचे करतात पळय, सो ते आमकां हांगा धाडटात. सो तुमी आतां तशें जशें म्हटलें की तांकां कळयता मागीर, सो ही सादारण कार्यपद्दती आतां जानेवारीन तुमी करतले जाल्यार ही तुमची प्रोसिजर केन्ना सुरू जाता आनी डायरेक्ट लोकपथक तुमचे कडेन एंट्री करता काय तांचे थ्रू येता? 2 भशेन आसात. सो आमी जे अरेंजमेंट म्हणटा तो 3 म्हयन्या पयलीं सुरू करचोच पडटा. सो ताका प्रोसिजर आसता.
बरोबर. हय, सगळे स्टेज मांडपाची म्हण, पंडाल घालपाचे म्हण, हेका लागून एक वेगळी टीम आसता आमची. सो त्याच बरोबर हे कल्चरल ग्रुप्स आमी हाडपाचे आसतात. सो ते ग्रुप आमी लेटर कॉरस्पॉन्डन्स वेस्ट झोनाक सांगतात. सो ते मागीर आपल्या पद्दतीन सिलेक्ट करतात आनी मागीर हे आमकां तांकां प्रिपरेशना खातीरय टायम दवरून सो ते आमचे कडेन मागीर ते ग्रुप धाडटात. सो ह्या खातीर टायम पिरियड आसता. बरोबर. आनी हे लोकोत्सव हेर लोकां कडेन पावपाक आमच्यात न्ही, आजूबाजूच्या स्टेटींतल्यानय लोक येतात न्ही दर्शक म्हणून. कारण गोंय हें तशें ट्युरिस्ट डेस्टिनी जाला सद्या. बरोबर आसा तुमचें. आमी म्हणटा आसतना गोंय हें जशें ट्युरिस्ट डेस्टिनी जालें त्याच बरोबर हांगाय सुद्दां वेगळे वेगळे डिपार्टमेंटांनी सुद्दां वेगळे वेगळे स्टेटीचे एम्प्लॉईज सुद्दां आसात. सो तांकांय बीन उमेद येता. सो ते सांजचे आतां ह्या वर्साक आमी 2 शेनवार आनी 2 आयतार मेळटात. सो सुटीचे दीस आसतात. अशे दर्शक सुद्दां आमचे आसात, एम्प्लॉईज सुद्दां आसात. सो तांकां त्या स्टेटीचें रिप्रेजेंटेशन पळोवपाची भरपूर उमेद आसा आनी तांकां उमेद येता की आपल्या स्टेटीचो खंय तरी आयज प्रोग्राम आसा. अशें म्हणून आमकां कितलेय अशे आमचे एम्प्लॉईज सुद्दां आमकां सांगतात आनी हितूंतल्यान आमचो तो प्रसार जाल्लो आसता. पण सर म्हाका एक सांगात, हो लोकोत्सव जेन्ना आमी करतात तेन्ना आमचे गोंयचे कलाकार आसतात किंवा गोंयचे लोक आसा, हेर लोक, आर्टिस्ट, लोक पंगड आसता, हांकां ताजो कितें फायदो? तांचे उदरगती खातीर किंवा आमी म्हणटा एक दर्जा पळोवपाक जाय, हातूंतल्यान ते कितें घेवंक शकता? मनशाक म्हणटा ती पॉझिटीव थिंकींग आसली जाल्यार मनीस खंयीच शिकपाक शकता. बरोबर. एक पळोवनूय शिकपाक शकता आनी दुसरे भशेन कंपेरय आपल्याक तुलना करून. सो पळयतकीर कळटा की बाबा दुसरे स्टेटीचे आर्टिस्ट कशे परफॉर्म करतात, डिसिप्लीन कितें आसता सो तेंचे, आनी एक्टींग कशें आसता तेंची, प्रेजेंटेशन, सो प्रेजेंटेशन स्टायल. सो ही एक जाली तेंची परफॉर्म करपाची. पूण त्याच बरोबर ते कशे वेगळे वेगळे तरेचे तेंचे एक्टींग आसता, त्या स्टेटीक कितें आसता. आनीक आमी आमचे गोंयचे जे कलाकार आसता सो तांकां एक संदी मेळटा. आनी त्याच बरोबर दुसरें म्हणजेच आमी तेंचेच 8 ग्रूप आसले जाल्यार आमचे गोंयचेय 2 ग्रूप तेंचे मदीं आसतात. सो म्हणजे आमी गोंयकारांकय संदी दितात परफॉर्म करपाची. सो तितूंतल्यान आमची एक्सचेंज जाता. आनीक दुसरें म्हटलें जाल्यार आमी हे आमचे सिलेक्टेड ग्रुप्स आसा सो तांकांय दुसरे स्टेटीनी वचोन परफॉर्म करपाची आमी संदी दिता. जसो गोंयांत तुमी लोकोत्सव करता तशें हेर स्टेटींनी केन्ना आसता आनी आमचे गोंयकार लोकपंगड थंय कशे वतात? म्हणजे ती प्रोसिजर कितें? किंवा आतां दर्शक आयकता, नवीन नवीन भुरगे आतां इंट्रस्ट घेतात, संस्कृती संवर्धन आसूनी किंवा चलयोय भायर सरतात, तो ह्या निमित्तान आमी तांच्या पर्यंत पावतली. एक म्हणजे आतां कला ही आसा ती एंटरटेनमेंट सॉर्ट ऑफ आसता आनी तितूंतल्यान आपूण स्वताक आनंदीत कसो जावपाक शकता. हे आमी ह्या खातीर गव्हर्मेंट सुद्दां थोडी डिपार्टमेंट्स आसता. सो जेन्ना तेंचो स्मॉल प्रोग्राम्स आसता सो तेन्ना अशे कल्चरल डिनर आसता म्हण थंय कल्चरल प्रोग्राम्स दवरतात. आनी तेंचो त्या डिपार्टमेंटाचो सपोज जर एक व्हडलो असो प्रोग्राम आसलो जाल्यार ते स्पेशल असो कल्चरल एक्टिविटीज प्रोग्राम दवरतात आनीक मागीर आमकां गोंयचो 2 ग्रूप 3 ग्रूप अशे धाड म्हणटात. सो हो एक भाग जालो. दुसरो भाग म्हणजेच आमचे जे वेस्ट झोन कल्चरल कावन्सील आसा सो हे कावन्सील आमची सदांच रिलेशन्स आसता. सो आमी जसो गोंयाक लोकोत्सव करतात तेन्ना थंय तेंचोय बीन उत्सव आसता. आमचे वेस्ट झोन कावन्सील हें आसा उदयपूर राजस्थान. सो थंय एवरी इयर लोकोत्सवाचे भशेनच जाता, प्रोग्राम जाता आनी ताका म्हणटात शिल्पग्राम. सो थंय तेंची एक व्हडली विलेजीच कशी आसा पूण एक ओपोजीट स्टेजूय आसा जाकय बरो व्हडलो कावंटर म्हणल्यार आनी थंय आमी गोवा डे म्हणून सेलेब्रेट करतात. असो तेंचो 10 दिसाचो प्रोग्राम जाता
आनी आमचो गोवा डे म्हणून आमकां स्पेशल एक दीस सांजे वयले प्रोग्राम कल्चरल प्रोग्राम खातीरय दवरल्लो आसता. आमचे आर्टिसनूय बीन वयतात थंय 5 तरी ग्रूप वयतात आमचे गोंयचे आर्टिस्ट. आनी ह्या गोवा डेक गोंयचे आमी 3 ते 4 पथकां धाडटात. आनी फूल 2 वरांचो जो कार्यक्रम आसा सो तो गोंया खातीर गोवन म्हणून थंय परफॉर्म करतात. अच्छा, हे तुम्ही आर्ट अँड कल्चर म्हणजे संस्कृती संवर्धन खात्यातर्फे सो सादारण तांचो खर्चाचो ताळमेळ कसो जमयता किंवा तांकां कितें मानधन दितात काय ना तुम्ही? आता ही कल्चरल कावन्सिल्स आसा सो त्यांचो रोल कितें की तर कल्चरल आर्टिस्ट आसा सो तांकां कशें मदत करपाची. जेन्ना आमी गोंयच्यान भायर धाडटात सपोज जर धाडटात जाल्यार तेंचो ट्रॅव्हलिंग आसा पळय तो खर्च गोंय सरकार सांबाळटा. आनी जेन्ना त्या स्टेटीन दुसऱ्या स्टेटीन मागलेले आसता सो तेन्ना ते मागलेले ती स्टेट थंयचो सगळो ट्रॅव्हलिंग तेंचो लोकल ट्रॅव्हलिंग फूड लॉजींग बोर्डींग हे सगळे ते करतात. सो म्हणजे हे आमी वेस्ट झोन कावन्सील नाजाल्यार इवन दुसऱ्या स्टेटींनी मागले जाल्यार हेजो आमी पयलीं हें करतात वांटणी करतात. म्हणजे तुमी कितें शॅर सांबाळटले आमी तुमी खर्च कितलो सांबाळटले आनी आमी खर्च कितलो हे उलोवनच मागीर हें जाता सगळी करता. हय. आतां हे गोंयकार हांवें उदोळ सांगला त्या प्रमाणे जे भायले स्टेटीचे येतात पळय हांगा येल्यात लोकोत्सवाक सो तेंचे हॉनरेरियम वेस्ट झोन कावन्सिल्सान बेर करता. पूण हांगा येयले म्हणटकीर आमी तांकां रावपाची जेवणाची आनीक लोकल ट्रान्सपोर्ट आसा ती सगळो शॅर आमी बेर करता गोवा स्टेट. अशे पद्दतीन आमचे ते ताळमेळ चालू आसता. आता ह्या 10 दिसान खंयचे खंयचे राज्यांतली तुमचे कडेन हे आयल्यात? लोकसंस्कृतीचे आता प्रोग्राम जे जातले हे 10 दीस आसा. काल उद्घाटन आयच्यान सुरू कालच्यानूय सुरू आणि त्याच बरोबर हँडीक्राफ्ट सामान म्हणात किंवा अदर्स प्रोडक्शन्स तांचे आसता. सो हातून आमचे लोकल कितले असतात? नो पहिले म्हणजेच आता तुम्ही म्हटलां थंय वेगळे वेगळे स्टेटीचे. हय. जम्मू काश्मीराक सुद्दां ह्या वर्साक रिप्रेझेंटेशन दिला वेस्ट झोन. सो काश्मीराचे सुद्दां हांगा आयल्या. त्याच बरोबर महाराष्ट्राची सुद्दां येवपाचे आसात फुडले 5 दिसाक तेय रिप्रेझेंट करतली. अशें जम्मू काश्मीर धरून महाराष्ट्राक वेगळे वेगळे स्टेटीचे आमी रिप्रेझेंटेशन वेस्ट झोन कल्चरा कडल्यान आमकां हांगा ग्रुप्स येयल्ले आसात सो ते स्टेजीचेर परफॉर्म करतले. मांगनियार म्हण आनीक वेगळे वेगळे आसात तेंचे ओरिसा राजस्थान हय अशे वेगळे वेगळे स्टेजीचे गोंयांत केल्ले आसा. दुसरे सायडीन म्हणजे क्राफ्ट पर्सन्स जे कलाकार आसात आर्टिसन्स आसात. आर्टिसना खातीर आमी ती शॉप्स आसा पळय सो तेजो अरेंजमेंट केल्लो आसा. हांगा आमी वेस्ट झोन कावन्सील आमचे मेंबर स्टेट आसले कारणान आमी गोंय सो आमी तांकां पयली ऑपॉर्च्युनिटी दितात बाबा तुमी उमकी स्टॉलां आमचे घालपाक तुमी हांगा नांवां दियात म्हणून. अशी सरासरी 100 तांकां पयली स्टॉल्स दितात. म्हणजे ते वेगळे वेगळे स्टेटीचे आर्टिस्ट आसात सो तांकां 100 स्टॉल्स आसात. हय. ह्या वर्साक मातशी 70 आसात तेंची. हय. तेंची भायल्या स्टेटीची आनी रिकमेंडेड बाय वेस्ट झोन कावन्सील. सो म्हणजे तेंच्यांनी रिकमेंड केल्ली ही 70 स्टॉल्स आसात सो तांकां आमी पयली दितात. सो ते वेगळे वेगळे स्टेटीक रिप्रेझेंटेशन दितात आनी वेगळे वेगळे क्राफ्ट्समॅन हांगा धाडटात सो तेंची कला हांगा गोंयकारां खातीर पळोवपाक मेळटा. त्याच बरोबर वोकल फॉर लोकल म्हणजे आमी लोकलांकय तशे भायर उडयल्ले ना. आमी लोकलाची काळजी घेतात आनी लोकलां खातीरय आमी चड शॅर दवरलो आसता. आमचे 450 क्राफ्ट्स स्टॉल्स आसतात. अच्छा. हय. आनीक 50 फूड क्राफ्ट फूड सर्वींग फूड म्हणून आसता. ते गोवन आसता. सर्वींग फूड गोवनच म्हणलें जाल्यार गोंयकाराक टेस्ट भायलो कसो कळटलो. बरोबर. सो म्हणून ह्या खातीर आमी वेस्ट झोना कडेनूय मागतात की त्या फूड सर्वींग फूड आसा पळय सो त्या वेगळे वेगळे स्टेटीचेय तेंच्यांनी हांगा ग्रुप्स धाडचे म्हणून. अशें ह्या खातीर हांगा राजस्थान म्हण वेगळे वेगळे स्टेटीचे हांगा ते फूड आपले हांगा तयार करून गोंयकारां खातीर सर्वीक रेडी आसतात. सो तितूंत
व्हडली जिलेबी आसता आनीक राजस्थानी फूड हो स्पेशली टेस्ट करपा खातीर गोंयचे लोक वाट पळयतात आमच्या लोकोत्सवाची. आणि काही लोक हांगा येवन सेटली जाल्ले असतात न्ही आमच्या गोंयांत. सध्या आमी म्हणटा एक भारत श्रेष्ठ भारत, ऑल ओव्हर इंडियान जशे गोंयकार भायर आसा, भायले लोक हांगा आसात. सो ह्यांचो देवाण घेवाण थंय उरता. पण हे सगळे करता आसतना तुमकां म्हणजे ॲज पर चेंज काळ बदलला, तेच प्रोडक्शन आर्टिस्ट तेच प्रेजेंट करतात काय प्रत्येक खेप कितें तातूंत नाविन्य आसता? कला ही खंयचेय कोणूय प्रेजेंट करता ती जालें म्हटले चेंज सपोज जर जालें जाल्यार तें फ्युजन जालें. ओरिजिनलिटी त्या स्टेटीची राखपाची. आतां फुगडी म्हटली, धालो म्हटले, त्यो धालो म्हणटा त्याच पद्दतीन जावपाक जाय. करेक्ट. सो ते बेस्ट कोण परफॉर्म करता सो तांकां आमी सिलेक्ट करून दिवपाचे प्रयत्न करतात. सो हितूंक जनता डिसायड करता बाबा हेणी बेस्ट परफॉर्म केले काय. करेक्ट. हेर कॉम्पिटिशनां तुमची आसतात. सो तांकां तितूंतल्यान आमी तांकां प्रोत्साहीत करतात. आतां तुमचे कडेन हे लोक कशे नांव नोंदणी करतात किंवा तुमी हांचे सिलेक्शन खंय हांकां धाडटले किंवा हेरान कोणे येवन तुमचे कडेन आतां रजिस्टर जावपाक जाय तर ती पद्दत कितें आसा? आमी गोंयचे दायज राखून दवरपा खातीर वेगळे वेगळे संस्था आसा, तेंचे रेजिस्टर आसता. सो तांकां आमी मानधन दिवपाचो आमची प्रयत्न आसता. 185 अशी NGOs ऑर्गनायजेशन्स आसात. सो तांकां आमी तेंचे ते ऑर्गनायजेशन चलोवपाक मानधन दितात. मानधन मिन्स मेंटेनन्स ग्रांट्स. सो त्याच बरोबर आमी दुसरे परफॉर्म करपा खातीर आर्टिस्टांक स्पेशल ग्रांट्स म्हणून दितात. तुमचो ग्रूप आसा, तुमी खंय परफॉर्म करतात, कला दाखोवपाचो प्रयत्न करतात, सो जाल्यार तांकां आमी स्पेशल ग्रांट्स दितात आनी संदी दितात की ते बाबा वेगळे वेगळे स्टेजीचेर परफॉर्म करात. त्याच बरोबर आमची रवीन भवनां आसा. सो ती रवीन भवनां ही सगळी तालुक्यांनी आसात, ती सगळी जनते खातीर आसा, आमच्या कलाकारां खातीर आसात. सो ते कलेचे थंय तांकां एक बरें प्लॅटफॉर्म आसता. सो तेजो चडशे अशे ग्रुप्स आसात. सो ते ग्रुप सुद्दां थंय संदी दितात कलाकारांक आनीक तेंचे दर्शन, कलेचें दर्शन. आतां लोकोत्सव काल तर सुरू जाला, कालच्यान आतां 10 दीस आसा. काल आनी आज सुटी, परस आनी एक शेनवार आयतार मेळटा. आमच्या गोंयकाराक तुमी आपोवणें केले नंतर गोंयकार येतले. सो दर्शकाक कितें सांगूंक सोदतात तुमी? दर्शकांक सांगपाक सोदता सगळे गोंयच्या जनतेक, त्याच बरोबर गोंयच्या भायल्या जनतेक, हो लोकोत्सव 2024 हो आगळो वेगळो लोकोत्सव. कलाकार आसतात, ते कलाकार आपले वेगळे वेगळे स्टेटीचे जे परफॉर्म करतात सो तांकां उर्बा हाडपा खातीर अवश्य वेगळे वेगळे स्टेटीचे गोंयांत जे आसात गोंयकार, त्याच बरोबर भायले स्टेटीचे सुद्दां हांगा येयल्ले आसात. सो तेन्ना सांजे वयले आमच्या एक सुंदर अशे कला अकादमीच्या दर्या संगमाचेर सगळ्या लोकांनी येवचे आनी ह्या कलाकारांची कला जी प्रदर्शीत करतात सो तेजो आस्वाद घेवचो. सो तांकां उत्तेजन करचें ताळ्यांनी म्हण आपली प्रेजंट रावन. त्याच बरोबर जशे वेगळे वेगळे स्टेटीचे आर्टिसन्स हांगा येयल्ले आसात, सगळे चड अशे म्हणल्यार जाता. सो ते आर्टिसन्सांक उर्बा हाडपा खातीर आनी तेंचे कार्याचें मोल जें आसा सो तें मोल सारकेंच तांकां आमी कितें तरी रिटर्न दिवपा खातीर. सो तेंची कला आसा ती प्रदर्शीत तेंच्यांनी केल्ली आसा स्टॉलाचेर. तेंच्यो ज्यो वेगळे वेगळे वस्तू आसतात त्यो खरेदी करच्यो आनी गोंयांत येयल्ले जे दुसरे स्टेटीचे आर्टिस्ट, त्याच बरोबर वोकल फॉर लोकल म्हणटा आसतना आमी गोंयचेय कलाकार, गोंयचेय सेल्फ हेल्प ग्रुप्स तांकांय आमी संदी दिल्ली आसा. सो ती तांकांय गिरायक घालून सो तांकांय मातशे उर्बा हाडची. वेगळो आनंद, वेगळे वातावरणान लोकांनी वचचें. हय, एक सुंदर अशें वातावरण, एक सायडीन दर्यो आनी एक सायडीन सांजचे वेळेर सगळ्यांनी येवचें अशी आग्रहाची विनंती करता. आनी सगळ्या कलाकाराक
आनी आर्टिसनाकय आनंदीत दवरचें आनी तांचो आनंद आसा तो द्विगुणीत करचो. कला आणि संस्कृती खात्यान लोकोत्सव सुरू केला. गेले 22 वर्सां तो चालू आशिल्लो. हे 23वें वर्स. आनीक 2 वर्सान रौप्य महोत्सवा कडेन वता. आपली कला सादर करतना दुसऱ्याचे राज्यांतले कितें कौतूक आसा, कितें तांची जपणूक आसा तिवूय पळोवपाची ही संद आसा. कारण क्वॉलिटी आपली दर्जा वाडयतलो आपल्या कलेची जाल्यार दुसऱ्याची कला आत्मसात करपाक जाय, पळोवपाक जाय. आनी तुमी सगळ्यांनी जशें सरान सांगलां लोकोत्सवाक मुजरत येवचें. कारण एक 3 दिसांची वेळ आसा, दर्या आसा, शांत वातावरण, दिसभराच्या कटकटीन किंवा इंटरनेट, सोशल मिडिया हातूंतल्यान मुक्त जातली, स्वताक आनंद मेळटली. तर मुजरत लोकोत्सवाक भेट दियात. आनी ह्या कार्यावळीन आयज इतल्या सगळ्या बोवाळान माननीय सगुणजी वेळीप आपलो वेळ काडून हांगासर आयले त्या बद्दल गोवा दूरदर्शनच्या वतीन हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांय देव बरें.